आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. आयज आमी मागणें करुया रॉड्रिक्स फॅमिलीच्या मेलेल्या मेंबरां पासत तेचपरी एलेक्स आनी फिलोमिना कोलासो हांच्या आत्म्या पासत तेचपरी मागुया टिल्डन फेराव हाचे बरे भलायके खातीर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुगदोतेऱ्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका पापान नाडला किरिये लेइसोन किरिये लेइसोन तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय Christe eleison, Christe eleison, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये eleison, Kyrie eleison. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. महिमा देवाक उंचोर्गी शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी महिमा देवाक उंचोर्गी शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दीन वाजताव तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटाव आमी तुका वाकणटाव सोम्यांचे सुक्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन
Gesù Christa eclots tu povit, eclots tu isvor, eclots tu por me svor, eclots tu por me svor. Amen. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, हे पास पुर्वींत आमचे ओस्कोतायेक तुवें आमकां घोटायेचें ओकत दिलाय आनी आत्मीक बांदपासांतली आमकां सुटोवन तुजी खुशाल बरी स्वतंत्र भुरगीं केल्याय. तर आमकां तुज्या स्वर्गीच्या देण्यांनी अदीक बोर आनी जो संतोश संवसारांत तुवें आमकां फावो केलाय तोच स्वर्गार संपूर्णायेन भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. 50व्या दिसाचे परबे सुमयार पेद्रून जुदेवांक म्हळें, तुमी कुर्सार मारलो त्याच जेसूक देवान ईश्वर आनी अभिषेक केलो म्हूण इस्रायेलाच्या आख्ख्या घोराणें थीरपणान जाण जावचें. ही उतरां आयकून तांकां व्हड खोंत भोगली आनी पेद्रूक आनी हेरां धर्मदूतांक तांणी म्हळें, बाबानो, आमी कितें करचें? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, जिवीत बदलात आनी तुमच्या पातकांचे बोगसणे जोडून एकजण एकल्यान जेसू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्रनान ती तुमचे खातीर घेवचें आनी तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक जी देवान बासावणी केल्या जी देवान बासावणी केल्या ती तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां खातीर आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तां खातीर आमचो सर्वेस्पर देव आपणाशी आपोवन हाडटलो तितल्यां खातीर. जायते येर सांगून ताणें आपली गोवायकी दिली आनी तांकां असो उलो केलो, हे नोश्टे पिणकेंतली तुमकां सोडवून जोडून घेयात. तेन्ना ताणें ताच्या उतर मांडून सर्वेस पवित्रनान घेतलें आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोक ताच्या सोम्यान भितर सरलो. देवाचें उतर हें. साबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. आनी एक पद. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुमां विस्वाशीपणाची नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. साबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या मायेमोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच आमकां मरणांतली सोडयतलो, तोच आमकां दुखळाच्या काळांत दाणो दितलो. साबाब. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्परान घडलिल्लो दिसो, संतोशी आनंद भरीत जावया. सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सुवामा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटाना वळो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवूय आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलेली थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. आनी तिका म्हळें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हळें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो. अशें म्हणून तिणें पाट वयली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका ओळखूंक ना.
जेसून तिका म्हळें, बाय तूं कित्याक रडटाय, कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेसून ताका म्हळें, मारये. तिणें वळोन ताका म्हळें, राबोनी म्हणजे गुरुजी. जेसून तिका म्हळें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव आसून बापा सोरशीं चोडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापाश आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चोडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणाक सोमियांक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पेद्रू लोकांक सांगता, जिवीत बदलात म्हणटा तो आनी पातकांचें भोगसणें घेयात. वय मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू पुनर्जीवन जालो. आमी पेद्रू सांगता त्या प्रमाणें आमचें जिवीत बदलुया, पातकांचें भोगसणें घेवया जेजू कडेन. आनी शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा की तो आमच्या बापाशी चोडोन वेता. जेजू सोर पदवेदार, ताचेर विस्वास ठेवया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवीक सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान कोणवळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलाय ती देणी आमी इबाडीना जावच्याक आनी सर्गीचें सूख आमी जोडूंक पावच्याक तूंच आमकां राख आनी सांबाळ. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सकाळीं आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण देख करून ह्या उत्तम दिसा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरते दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली. तोच तो दुलोप नेरो पाद्री मेंड्रो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार
आनी सर्गीचो सोद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेचपणी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात मावळताचो गोड परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इसवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गोमळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भणीची काकूत कोर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागीवोन झुजे तिच्या पोती सांगाता बागीवोन धरून दुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड पदवेदार बापा चड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता
तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोमया जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोड्डी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सातिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावं केदींच निर्मी नाका. सोमया जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. आशेता काळीज मोजे स्वाती केण्यांक तुज्या राखून रावता दीस पोटे मेळूंक मोगाक मोच्या तानेलांक तुज्या रोगताक. जेसू काळीज मोजें कुर्सार तुज्या म्हाका सोड. इतलेंच हांवें मागचें. सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगले रचनेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयराय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं खानदानच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. सट पदवेदारा देवा, आमच्या भोव मोगाळ बापा, पवित्र स्नानान एक अमोलीक देणें तुवें आमकां फावो केले. तुजीच भुरगीं आमकां करून तुजो मायमोग आमकां चाखूंक दिलोय. तर आतां आमचीं काळजां स्वर्गांत तुजें सूख भोगूंक तयार कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. आयज आमी मागुया सांजूत समुदाय रावतल्या पासत. सट पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, तुवें आमकां भरपूर देणी दिल्याय देखून आमी तुका आर्गां दितां. सांजूत समुदायाच्या सगळ्या मेंबरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजी शांती आनी तुजें दादोसपण ती अणभवूंक पावूं.
जोशी मेंद्राचें रोगोत इस्रायलाच्या गोराबियाच्या दारांचेर आसली तीं घरां तुवें राखलीं तेच परी ह्या समुदायान रावतल्या आमच्या भाव भयणांक सगळ्या संकटांतली राख आनी सांबाळ ती तुजी खुशी सदांच करूं आनी तुजो मोग शांती आनी दादोसपण अणभवूं ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सडपत पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेसूस आमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. जेसूस आमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. जालो मनीस रडलो दुखां दोतोरेची सोडली सुखां काळखाचो फोंडू फोडून जेसू आयलो पोरसोळीत. जेसूस आमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. जेसूस आमी जीवन जालो आमचे मोदी आयलो परतो. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.